चंद्रेश्वर भूतनाथ हायर सेकेंडरी वो बाजार डे कॉमर्स फिएस्टा और ऑर्गेनाइज करता सगले केपे गाँव के जे आसा वेलकम हायर सेकेंडरी स्टार्ट करपाक फाटल्यान मोटीव कितें की ऑलराउंड डॅवलपमेंट जावचो पळय त्या निमित्यान आमी वेगवेगळे प्रोग्राम हांगा कंडक्ट करपाक नाट्य जालें स्वतंत्रता संग्राम गेले त्या वर्सांत ह्या वर्साक शिवाजी महाराजाचे इव्हेंट जाले मॅरेथॉन रेस ऑर्गनायज करता आमी भुरग्यांक स्पोर्ट्सा हे निमित्यान वेगवेगळे स्तराचे पावपाचे आमी हे करता आनी मोस्टली भुरगे आसा पळय ते गव्हर्मेंट जॉब्स हेच्या फाटल्यान लागतात सो तांकां एक वेगळी डायरेक्शनां वचपाक जाय एक डायरेक्शन मेळपाक जाय तेजी एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय म्हणून हो बाजार डे कॉमर्स फेस्ता आमी ऑर्गनायज केला हांव संदीप नायक आमच्या चंद्रेश्वर भूतनाथ सेक्शनच्या भितरच्यान सगळे केपेकारां आपयता तुमी आमच्या ह्या भुरग्यांचे एफर्ट्स घेता हायर सेकेंडरीची जी खरीच बारीक गांवांतल्यान बारीक सगळ्या विलेजींतल्यान आयल्या तातूंतले भुरगे आमची कॉलेजीन येतात हायर सेकेंडरी येतात आनी तांचो ओवरऑल डॅवलपमेंट आमी करतात आमी स्पोर्ट्सान भरपूर डॅवलपमेंट चालू आसा आमचो महानाट्य अशी मोठी मोठी हे आमी तांकां दाखयतात म्हळ्यार डे टू डे कशी बाजार चलता कशी हें करतात ताका लागून आमी बाजार डे तांचे खातीर एक उपक्रम केला तुमी सगळ्यांनी तांकां सपोर्ट करचो अशें मागून ऑर्गनायज केल्लो आसा आनी फस्ट टायम केल्लो आसा अशें म्हणटा तुमचे सर कशें दिसता तुमकां हो बाजार डे हें करता आसतलें खूब बरें दिसता फस्ट टायम अशी हें एक्सपिरियन्स करता आनी बरें दिसता सगळें एक जावन काम करता आनी सगळ्या कडेन आनी अशें एक जावपाक आनी टायम मेळटा ताजे पयलीं केन्ना अशें पयशे जोडिल्ले तुमी ना फस्ट टायम जोडटा कशें दिसता पयशे तरी खूब बरें दिसता अशें मागीर अशें करून जोडटली सो तेन्नाच अनुभव घेवन बरें दिसता खूब तुमी दुसरी पळय मम्मी पप्पा कडेन पयशे पॉकेट मनी मागता आसतना हें येता आयज तुमकां स्वताक जोडटा आसतना कितले त्रास जाता त्रास जाता ते कळटा काय कळटा काय ना आतां कळटा तेंकां कितले त्रास जाता ते जोडटना आनी आमी तेंचे कडेन अशेंच मागून घेता कांय न्ही करून सो आतां आमकां बरें दिसता आमी जोडटा सो तेंचे त्रास आमकां कळटा आतां म्हजें नांव दर्शनी देसाय आनी हांव श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ हायर सेकेंडरी शिकयतां आनी आमची जी हीं भुरगीं आसा तांचे खातीर आमी हो प्लॅटफॉर्म असो अरेंज केला सो दॅट कॉमन लोकांचें जिवन कशें आसता आपल्या आवय बापूय घरा कडेन जे हाडटात सामान ते कशे पद्दतीन हाडटात कितले त्रास काडचे पडटात जावं कशें कम्युनिकेशन करपाक जाय आसता कशें आमी गिरायक हाडचें पडटा जावं आपली जी कला आसा जावं कितेंय आमची जे भितर जे गोश्ट आसा ती कशी दाखयतले बरे तरेन ते सांगपा खातीर आमी हो बाजार डे तांचे खातीर अरेंज केला आनी ती बरे खुशयेन म्हणटा तशें करून उमेदीन ती हे करतात आपलें काम रिस्पॉन्स कसो आसा रिस्पॉन्स पब्लिकाचो खूब बरो आसा कित्याक भुरगीं म्हणटगीर खुबश्या जाणांक मातशी उमेद आयल्यात आनी तीं बीन तांचे बरोबर आपूण येतात आनी आपूण जावन विचारून अशें करा तशें करा सांगताय बीन कितें गायडन्सूय दितात एट द सेम टायम गिरायकूय घालून बरें एप्रिशिएट करता तांकां सगळें तुमी जेन्ना ऑर्गनायज करतालो फस्ट टायम जो कसो विचार केल्लो तुमी फस्ट टायम म्हणजे आमी चित्ता आसतना एक्चुली स्टुडंट्साचेच चिंतला ती भुरगीं कशी आसा सामकी गांवगिरे वाठारांतली आसा सो तांकां भायर काडचें पडटा आतां सुद्दां ती स्टार्टिंगाक सकाळीं आयली तेन्ना जर तुमी पळयल्लें ती खूब लजेवन ओगी बसून आशिल्ली बट जसो रिस्पॉन्स आयलो जशी ती एक्सपोज जाली ह्या एनवायरमेंटाक सोशल एनवायरमेंटाक तशी ती ऑटोमॅटीक आपुणूच जावन मिक्सअप जाली ते तुमी पळोवपाक शकता आतां हांगा कशी ती मिक्सअप जाल्या ती आनी कशी तांचे उत्साह आसा तो तुमी आयज बाजार डे हो बसलेलो आसा आनी तुमी बसले आसा गिरायक करता तुमी तुमकां ह्या बाजार डेक बसले नंतर कितें कळोन येयल्लें आसा मोस्टली प्रोफीट बी कसो करप असो म्हणल्यार म्हळ्यार बट आमकां एक्सपिरियन्स बी मेळटलो तसो की आमकां मुखार वयता तेन्ना अशें करून आमी बिजनस बी करचो असो आतां तूं आतां म्हणलो बिजनस करपाक येता पप्पा मम्मी कडेन पयशे मागता तेन्ना सहज मागून वयता तूं आमकां मागीर चिंतोन येता कितले त्रास पडटा आतां ह्या हितूंतल्यान आनी कितें सांगपाक सोदता बाकीच्या भुरग्यांक कितें हें दिवपाक सोदता मॅसेज स्वता पांयार उबी रावपाक जाय काय कितें
पायाच्या दोबरावर तुका मुखार अशें करून केन्ना एक्सपिरियन्स मेळटा कशें दिसता बरें दिसता आतां तुका बारीक आसतना तुका हें मेळटा एक्सपिरियन्स मेळटा ओके कशें दिसता हांगा येयले नंतर थँक्यू